हलो जेवण बरं झालं नाही तर तुम्ही चिंता असतले राहुला भूषणच की वो आणि कसलो प्रकार LS-44-SAKM तर LS-44-SAKM म्हणजे लो सोडियम 44 शेव आणि कानो मारून तर तुमकां याद आसतली ल्हान आसतना एटलिस्ट हांव ल्हान आसतना रेडिओचेर पयली एक काळ्यावर येताली फोंडी फोव म्हणून तर गोवन कन्वेन्शनाच्या निमतान राहुला कडेन उलयताना हांवें चिंतलें की आमी एक अशें फोंडी फोव कित्याक करचें न्ही त्या निमतान आमचो एक मोगाचो अपुरबायचो तांकां ट्रिब्यूट म्हणून आतां तुमी म्हणटले हे लो सोडियम कितें म्हणून जालें कितें कॅलिफोर्निया काय स्टेट लॉ आसा एका पब्लीक प्लेसान जर फोडणी फो सर्व करता जाल्यार खंय अशें डिस्क्लेमर घालचें पडटा लो सोडियम नो MSG नाल्यार अशें कितें FDA मँडेट बी अशें कितें म्हणटा आनी ताचें दुसरें कारण म्हणजे आमचो संजीत बाब ताका पयलींच्यान संवय प्रत्येक गोश्ट करच्या पयलीं एक डिस्क्लेमर घालपाचो आमी कॉलेजान क्रिकेट खेळटाना बॅटींग करूंक वतना ताचो एक सदांच डिस्क्लेमर आज मगे झिरो हांव मागीर फाल्यां जर ताणी रन काडलो ना म्हाका ब्लेम करनाका आज मगे झिरो तर शेव मारून कित्याक तर आशिशाक शेव खूब आवडटा म्हणजे फोंडी फोव उपमा उसळ पाव ह्यो सगळ्यो गजाली जाल्यो पर श्यामा सांगताले श्यामा म्हणजे ताजी बायल की तो शीत कडये बरोबर शेव खाता म्हणून इनफॅक्ट ल्हान आसतना ताका विचारलें बाळ आशिश तुज्या सगळ्यांत आवडता राजकारणी नेता कोण तर आशिशान मोठ्यान म्हणलें गोरबा शेव तर ह्यो थोड्यो गजाल्यो गोंयच्यो थोड्यो बऱ्यो थोड्यो खऱ्यो पूण सगळ्यो फोंडी मारिल्ल्यो खबऱ्यो तर राजकारणा वयल्यान याद जाली आय एम ग्लॅड दॅट मनोहरबाब पर्रीकर वॉज हियर टुडे एज यू कॅन सी दॅट ही वॉज एन एक्सलंट स्पीकर आनी तो म्हणजे इन ऑर्डर टू मेक हीज पॉईंट ही ऑलवेज टेल्स दीज स्टोरीज फ्रॉम रामायण महाभारत अँड दीस इज सम सॉर्ट ऑफ इट्स बिकम सम सॉर्ट ऑफ फॅशन इन गोवा म्हणजे आता राजहंसाचे चालणे जगी झाले शहाणे म्हणून कावळ्यांनी काही चालोची नये अशें म्हणून आमचे आतां खेडेगांवांतले आमदार बी आसा तांणी अशेंच सुरू केलां तर एकटो पयर आमदार यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवती भारत अभ्युत्थान धर्मस्य संभव आमी उगे उगे म्हणपाक तर ताका कोणें तरी विचारलें आमदार बाब हे संभव आमी उगे उगे म्हणजे कितें तर आमदार मातसो गडबडलो आरे ते संभव आमी उगे उगे मराठीन म्हणपालो कोंकणीन सांगतना ते संभव आमी ओगी ओगी म्हणजे देव कितें म्हणटा की पळय तूं म्हाका बेश्टो ओगी ओगी उलो मारनाका आतां हांव येवचो ना देव जाल्यार कितें जालो तो मनीस न्हू तो आतां हांवूय खूब खोशी जालां मनोहरबाब पर्रीकर आमचे आसा कन्वेन्शनाक आयले म्हणून कित्याक म्हाका तांकां पर्सनली कंग्रेच्युलेट करूंक जाय आशिल्लें तांच्या चल्याची सोयरीक जाल्या खंय तुमकां सांगता सांगपाची गजाल म्हणजे ताच्या चल्याची खंय सोयरीकूच जायनाशिल्ली कितलो तेंप आतां भुरगो हरशी बरो पूण सोयरीकूच येना कितें म्हणून कळना मागीर एक दीस कोडे सुटलें जालें काय कितें इलेक्शनाच्या प्रचारा खातीर पणजे भर खंय भाजपाचे पोस्टर लायिल्ले पर्रीकर को बहु मत दो आतां तशें सोयरीक म्हजीय जायनाशिल्ली खूब तेंप हांवूय भुरगो एकदम बरो म्हाका सिगार सोरो लागना खरें लागना कितलोय मार मागीर एक दीस लग्न जालें आनी लग्ना दिसा हांव आनी म्हजी बायल अशी सव्यार उबी आसा आनी सगळीं गॅस्ट आयल्या आनी यू नो कॉंग्रेच्युलेट करता एक मनीस आयलो कॉंग्रेच्युलेशन म्हणपालो आनी काडून एक आल्याचो कुडको दिलो आतां हांव आनी बायल पळयतात कितें बाबा हे आल्याचो कुडको सो काय म्हणून दुसरो गॅस्ट आयलो पारामेस म्हणपालो ताणें एक पेटयलो आल्याचो कुडको अशें करता करता एका वर आनी एक साक भरून आल्याचे कुडके आल्याचो सेल सामको आनी मागीर आमकां कळ्ळें कितें जालें म्हणून आमच्या लग्नाच्या आमंत्रण पत्रिकेर सकयल बरयल्लें अहेर आणूं नये पण आलंच पाहिजे म्हणून लग्ना वयल्यान याद जाली म्हणजे म्हाका आतां गोंयान बी वचपाक मातसो भंयसो दिसता कित्याक लग्ना वयल्यान लोक पळय एक एक प्रश्न विचारता सोसून वचून आनी हे घराच्यान सुरू जाता
आवय बी अशें ह्या वर्सा आमे खूब लागल्या, ह्या वर्सा तुजेंय लग्न जाल्या पुरो. आतां आंब्याचो आनी लग्नाचो म्हाका कांय संबंद कितें आसा म्हणून म्हाका खबर ना. बरें, आंबे फणस काजू बिजू सगळीं फळां जालीं, तरी आज गिरणी पीठ बरें दळ आं झुजेन, तरी ह्या वर्स तुगेलें लग्न जाल्या पुरो. इनफॅक्ट म्हाका कोणें विचारलें बापूय कितें करता म्हणटा, तें सांगपाक भंय दिसता, हांव म्हणटा हुस्को करता म्हणून. बरें, आतां हें घरान सुरू जालें, आतां खंय कोणा कडल्यान कशें कशे तरेन आयकूं हेंय सांगूं नजो. हांव एक दीस म्हणजे पयर हांव केपें गेल्लो, केपें हांव रावता, तर बाजारांतल्यान पेपर घेवन येतालो. इतल्यान सिमाव म्हणून म्हगेलो पयलींचो एकटो क्लासमेट, पळयतगीर अरे बाबा केदोन येयलो तूं, हांवें म्हळ्यार आयलो जालो टायम जालो पेपर हाडपा येयल्लो, हय मात्सो पेपर दिचो या अशें म्हणटा. आनी पेपर काडून पयलें, फाटल्यान त्या दिसान ते आय पी एल बी चालू आशिल्लें पळय, थंय प्रिती झिंटा शाहरूख खानान सगळे फोटो आशिल्ले. इतल्यान ताका याद जाली, आतां प्रिती झिंटा फोटो पळयनाका, आवय चोय रे प्रिती झिंटा केसो नाचत ती चोय रे. इतल्यान चटकन ताका याद जाली, आतां तुगेलें लग्न जालें. बरें, हाका ना म्हणपाक म्हाका भंय दिसता, कित्याक हो म्हाका प्रिती झिंटा सोयरी काडपा आसा म्हणटा. हांव म्हणलें ना रे चालू आसा अशें. आं बाबा बेगीन जा, तो जॉन जाण मरे आम गेलो. म्हणलें तागे कितें जालें, आरे तो एक दीस फुटबॉल खेळटा तेगे खोंट पडलें आनी हनिया ऑपरेशन करचें पडलें मरे. बरें, तो पयस वत्ते आसा, इतल्यान हेगड्या असो म्हणून असो हुंवार बी येता लोकांचेर आकांत पळयता. तसो करून एकटो धांवट म्हजे मरे आयलो, पयलें म्हजे इंजिनियरींग कॉलेजींतलो फ्रेंड. आरे केन्ना येयलो तूं अमेरिकेच्यान? हांव म्हणलें जालो रे एक आठवडो बी जालो. लग्न बी जालो? हांव म्हणलें ना रे चल्ला म्हणजे पळयता अशें अशें. इतल्यान आतां हो चलो म्हणजे कसो की करमेल्यो, म्हणजे करमेल्यो आमल्यो बी पळयता, आमच्या तोंडाक अशी लाळ सुट्टा, तश्यो हाका चोलयो पळयनाका हाज्या तोंडांतल्यान वाळ सुट्टा. हें लग्न जालो काय ना हें उतर दिवचेंच आसा. इतल्यान फुडल्यान एक चली वतालें, आवय ती जेनिफर रे नांबा. तें जेनिफर बाबडे तकली सकयल घालून चालू जाता, पळय पळयता कसली कोमी जाली मरे ती सामकी. म्हणलें कितें उलयता? ना तुका एकड्या सांगता बालो, ती जेनिफरा कडेन लग्न जातक सामकी शाबासकी. देव सुद्दां मरतकीर म्हणटलो काय बरो गुणी पोर आयलो म्हण तूं. म्हणटा अशें उपदेश, म्हणजे बाजारांत गेल्ले कडेन असले उपदेश मेळटात. हय, गोंयच्या लोकांच्यो खबरो म्हणजे अश्योच खूब कॉमिको जाता. आतां परवा गोंया गेल्लो तेन्ना म्हज्या भुरग्यापणांतलो एक फ्रेंड मेळ्ळो. अरे दिवाकर म्हणलें, कसो आसा रे, सद्या कितें करता रे तूं? अरे हांव पाडेली जालां म्हणपालो. म्हणलें पाडेली? तूं बरो ग्रॅज्युएट मरे. ना रे म्हणपालो, जालें कितें, हांवें नवो मोबायल फोन घेतलो आनी घरान सिग्नल बरो मेळना म्हणून माडार चडलो, वयर मेळटा जाल्यार पळयता म्हणून सिग्नल. तेन्ना बायल म्हणपाली, तूं घरा आसात न्ही, पाडेली कित्याक जायना काय म्हणून. तेन्नाच्यान आमचो दिवाकर जालो मोबायल पाडेली. तशीच तुका ते प्रमोदाली खबर सांगता. प्रमोदूय असोच घरा कडेन कांय नासतना मरे घरा कडेन सुशेगाद बसप आनी फक्त चिंतप. आतां कितें चित्ता, कोणा बद्दल चित्ता हें कोणाक खबर ना, पूण चित्ता. बाय जाली बेजार, तुमकां इतलो घरा कडेन बसून चिंत्ता, कोणा दवर मरे दुसऱ्या चिंतपाक म्हणून. म्हणजे हाणी घाली एडवर्टायजमेंट पेपरार, म्हणजे चिंतपाक मनीस जाय म्हणून. सगळे इंटरव्यू जातकीर एक दोग जाणांनी एकट्याक सिलेक्ट केलो, तर तुगेलें काम कितें जाणां मरे तूं? हय, फक्त घरा बसून चिंतपाचें. हांव बरें, पगार कितलो? काय ना, 3000 रुपया म्हयन्याक. तो मातसो आबूस, फक्त चिंतपाकच 3000 रुपया म्हणजे कितें? तर म्हणपालो 3000 रुपया तूं कितले जोडटा रे? म्हणपालो हांव कांय जोडना. मागीर तूं जोडना आसतना तूं 3000 रुपया म्हाका कसो दितलो? आयच्यान हेंच चिंत म्हणपालो. तशें आमचे शेजारी एक बाय शेरोन म्हणून चली बरें आसा सामकें. म्हणजे कोणें जर विचारलें अरे तें शेरोन चली कशें, सामकें जेंटलमॅन लेडी हांव म्हणटा. तर एक दीस म्हणजे हांव सकाळ फुडें उठलां आनी सायडींतल्यान आवाज येता, आनी प्लीज डोंट मायंड माय लँग्वेज, आं बाबा आंडू, बाबा आंडू करता. हे जेंटलमॅन लेडी कसली उतरां उलयता म्हणून सायडीन वचून जर पळयत, हे भुरग्यां दूद पिवयता आनी आमी बाबा बाबा बाबलो आं कर बी म्हणटा. तशें इंग्लिशींतल्यान बाबा आंडू.
हांडू करता हय अशेंच खूब लोकांक आमची कोंकणी लिटरल ट्रान्सलेट करतात इंग्लिशीन आनी दोनूय भाशांचो विलेवाट लायतात. आतां आमचें हांव कालापूरच्यान मेरशें वतालो एक दीस बसीन, तर म्हगेलें शेजारी कालापूरचें फुडें बशिल्लें पेरपेत आनी ताज्या कुशीक ताजी मैत्रीण सुकुरीन बसल्या आनी हांव तांचो आतां संवाद आयकतां. हें आतां ताका पेरपेत सांगता, ये सुकुरीन मॉर्निंग मॉर्निंग वेर मॅन यू यू नो वॉट लास्ट नायट वॉट हॅपन सडनली नो लायट ओनली वेंट आनी सायबा बोगोस आय रिमूव माय बॉडी ओनली म्हणून अशें म्हणना फुडें तीन चार तण्णाटे सोमते पळोवंक लागले ताका. आनी बरें ह्यो गोश्टी आमच्या सारके आम आदमीकूच जाता अशें ना. आतां गेल्या म्हयन्यान आमचो चर्चील आलें मांव, तो खंय मुंबय गेल्लो, तर ताजी मोटार एका टोल नाक्या कडेन बुता कडेन रावली आनी हो खंय पयशे कशेंच दिना. म्हणटकच थंय हवालदार आशिल्लो, ताणें आपल्या सायबाक आपयलो, सायब हे बघ कोण पयशे देत न्ही. सायब आयले काय हो म्हणून, चर्चील बाब ताका विचारूंक लागलो, कितें रे हिंगा येतो व्हडलें बरयलां मरे टोल नाका आनी तूं टोल कितें मागता हे काय म्हणून. तर गज बाप म्हणटा ती व्यक्ती प्रत्येक गांवान आसता, तुमच्याय गांवान आसतली आमच्याय गांवान आसा. तर हो गज बाप म्हणजे कसो, आनी सगळे बसल्या बरे, तर भायर जेवण बिवन तेगेर बरो पाद मरप पो आनी वयल्यान आज मातसो पडना गाज जावचो दिसता अशी सफाई दिवप. तर केप्यां एक लॉन्ड्री आसा, रामा लॉन्ड्री म्हणून. तर एक दीस हो रामा आपयता आनी सांगता तोंडान सामको फाटकळ मनीस, आं ए रामा हांगा रे म्हणपालो. तर कितें जालें गज बाप, तुका नांव कोणें दवरलें रे म्हणपालो. म्हळ्यार नांव कोण दवरलें, आवय बापायन दवरलां, बरी कापासतात मरे तांकां. कित्याक, अरे अर्दे रामायण मडवळा लागून जालें मरे आनी तुका नांव दवरलें राम म्हणून इतलो तोंडान फाटकळ. तर हो गज बाप एक दीस तकलेर हात मारून असो बसला. हांव म्हणलें गज बाप कितें जालें बरमो. अरे तुका कितें सांगू काय म्हणपालो, सकाळीं नवप्रभ जर काडून पळयत जाल्यार कांक्र, कांक्र म्हणजे कॅन्सर, कॅन्सर राशीचे भविश्य पळयल्यार आयलां की पाण्या पासून धोका आहे. हांव म्हणलें गजे बाब तुका इतली भिवपा गरज कित्याक, तूं जाणटेपणान खंय वता उदका मरे. हय हांवूय तसो राविल्लो म्हणपालो, इतल्यान हो हलकट पांडुरंग आयलो आनी 100 रुपया घेवन गेलो. आतां ह्या पाण्या पासून धोका आहे म्हणून कोणाक खबर आसा काय म्हणून. तसंच ह्या गजा बाबा वयल्यान म्हाका याद जाली, आमच्याय गांवान एक नोनो बाब म्हणून आशिल्लो. तर आसा आपलो रावता म्हणून आनी ताजी पयली खूब पयलीची गजाल खंय, ताजें खंय एकदां लग्न जालें आनी शेजरा सत्यनारायणाची पुजा आशिल्ली. कुशीक नवें जोडपें आसा म्हणून शेजाऱ्यांनी हाका दाम्पत्याक आपयलो पुजेक. तर भट आयलो, बसलो, पुजा सुरू केली आनी रोखडोच ताच्या बायलेक पळोवन म्हणूंक लागलो, आतां नोन्याक घातलें आनी मम्मा म्हणून. तेन्नाच्यान नोनो बाब पुजेक म्हणटा तो केन्नाच बसलो ना. तशें मागीर ताज्यो खूब कॉमिको जाल्यो. एकदां जालें कितें, जाणटेपणान नोने बाबाक येवंक लागली खांक. ताज्या बायलेन दोतोराक फोन केलो आनी सांगलें नोने बाबा खांक येता म्हणून. तर तेन्नाच्या गांवठी उपाय ते दोतोरान सांगलें की यु नो एक कुल्यार म्हो घाल आनी वरांभरान फोन कर आनी सांग म्हणून म्हाका. एका वरान नोने बाबाच्या बायलेन फोन केलो आनी सांगलें खांक काय अशी बरी जायना अजून, पूण एक कुल्यार म्हो घालून एक कुलो चिकचिकीत जाला, दुसऱ्या कुल्याचें कितें करूं काय म्हणून. तर हे गोंयचे लोक आनी दुसरी गजाल म्हाका खरेंच आवडटा ती गोंयची पदां. आनी काल महेश काळेची पदां आयकताना म्हाकाय ल्हानपणांतली याद जाली की आमच्या घरांकय अशेंच म्हणजे जाणटेले नाट्य संगीत आयकूप, पूण तेन्ना मातसो भंय दिसतालो म्हणजे लागीं रावपाक. कित्याक वसंतराव देशपांडेन बी अशें घे छंद म्हणनाका, तो छ समयचेर पडलो आनी तूं जर लागीं आसत तर त्याच समयचेर तुज्याय फाटीर एक ठा करून थपट पडलो आनी वयल्यान हे पळय हाका म्हणटा म्युझीक ही शिटकावणी. तेन्ना मनोरंजक गीते म्हणून प्रोग्राम येवप ल्हान म्हणजे पयलीं खूब आनी वण्टीक बी पाल्ल कशी चिकटता तशें आमी रेडियोक चिकटून ती पदां आयकप. आनी तेन्ना पदांचो अर्थ बी कांय समजनाशिल्लो. हांव एक दीस असोच नाचना पहाटे पहाटे मला जाग आली अशें बी पद तुझी रेशमाची मिठी सल झाली अशें म्हणून
आवयन पोरां दळिद्रां कसलीं पदां म्हणटा. म्हणजे तेन्ना म्हणजे गुलाबी थंडी आनी ग्लोबल वॉर्मिंग हातूंतलो फरकय म्हाका तेन्ना व्हडलो कळनाशिल्लो. तशेंच एकदां अगं नाच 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 राधे उडवूया रंग रंग मदीं भिज तुजा गोर गोर आंग अशें म्हणनाका हांवें कच्च करून आंग काडलें. परत परत दळिद्रा करून म्हाका बडय बडय बडयलो ते गोरे आंगाक लागून तांबडे फोड आयिल्ले म्हाका अजून याद आसा. बरें जशी अक्कल वाडली समजूतकाय वाडली तशी पदांची रुचूय बदल्ली. आनी एक पद एखादी तुमकां याद आसत पूण म्हाका खूब आवडटा. शब्दुलेच्या फुलां तुका भोरो जावन चुंवतलो भोरो जावं नाका मोगा फुलाक फुलाक चुंवतलो फुलाक फुलाक चुंवतलो. तर तेन्ना मोग ह्या शब्दाचो अर्थ लेगीत कळनाशिल्लो. म्हणजे अडेजांक वतां खेळपाक गेल्ले सूर्य बुडटकीर सातांक घरा कडेन आयले काय ना आवय बरें गोड आनी लिंबू करून मोगे करून दिताली. म्हणजे म्हजो मोग हे तितलोच. तशेंच पूण तरी आसतना म्हणजे भोंवरो जावं नाका मोगा अशें म्हणनाका ओगीच एक काळजान धडधडशी जाव. फुडें उतर मोने जाला आयज उतर फुट्टना साळका फुलां फूल कळाव करिनासतना हेय आयकतना तसोच पोटान गुळो सोयो. कॉलेजीन पावले उतर मोनेच उरले साळकाचे फुलय केन्ना फुल्ले ना. पूण तरी आसतना रे म्हूण जेन्ना 5 वर्सां जाली रे हे म्हणनाका ताज्या बाबड्याची काकुटूय गेली. हय म्हणगा म्हाका पदा वयल्यान याद जाली जाणा मरे संजीत. हांव मातसो हाली करियर चेंज करूंक सोदता रे. कित्याक आतां आय टी करता न्ही इतलीं वर्सां. तुका खरें सांगपाचें म्हणजे ह्या आवटसोर्सिंगा खातीर आय टीक लागल्या आय टी. हांव आतां लिरीक रायटर जावंक सोदतां. आनी लिरीक रायटर जावप सामकें सिंपल रे. एकूच शब्द घेवपाचो मरे आनी तोच परत परत म्हणपाचो. पळय हें एग्जाम्पल दिता तुका मंगल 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 हो तशें मेहबूबा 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 अशें करीत रावपाचें. तर पदाची वाट अशी लागली आनी मागीर आनी आनी एक पद याद जाता तुका आपोले. हय तर कॉमेस करता काय बरें तुजें सोण गो आपोल्या काय बरें तुजें सोण गो आपोल्या केंसांचो आमाडो पोटाचो बोमाडो दिसता केळीचें बोण गो आपोल्या काय बरें तुजें सोण गो आपोल्या तुजें पिळशें दोंगे तुजे वर्षे अशें कशें बुरशें गो आपोल्या काय बरें तुजें. तर आशा करता तुमकां आमी तुमच्या मुखार दवरलेले फोडणी फोव आवडले आसतले. कारण लोड लो सोडियम जर तुमकां लागलो जाल्यार मेजार मीठ आसा आवडीन घालून खावचें आनी देव बरें करूं.